Aaron Dice, jersey number 8, in. Silvano Oliveira, jersey number 16, out. आज पयले सात आमकां चड उमेद भोगता हे आमकां आज आमी एक्स कुर्तरी जिमखानाचे प्लॅटफॉर्म दिले म्हूण आनी हो टोर्नामेंट आतां आमच्या बाईन सांगला बातोरा स्पोर्ट क्लबान इन कोलॅबोरेशन ऑफ आमचो मारगांव आवराणाचो ही ट्रॉफी ऑर्गनायज केल्या म्हूण आनी दोनी टिम्यो एकदम बऱ्यो खेळल्यो आनी तितूंतल्यान इतले भितर न्ही आज जायते टीव्हीचेर आनी जायते एकेडेमीज जाल्या आमच्या तेंपार खेळटाना तेन्ना एकेडेमी बी आसोना पूण हे भुरग्यांनी आतां फायदो घेवपाचो कित्याक ते एकेडेमीक आनी जायते कोचीस ते बी जाल्ले आसा सेकेंडरी तेणी एक ऑपॉर्च्युनिटी घेवपा जाय आमच्या टायमार आमी अशे दुसरे खेळटा ते बेश्टे बसोन आमी चोयताले फुटबॉल आनी तेकोचे आमी शिकताले पूण आतांच्या तेंपार जायते ऑपॉर्च्युनिटी येयल्या तेन्ना एक जामशेदपूर एकेडेमी आहली तितू कुसान वचपाक खूब वागोड लागताले आनी जायते सिलेक्शन आसताले जायते स्टेडींतले रॅरली ऑपॉर्च्युनिटी मेळटाले उपरांत शेजा गोवान आपली एकेडेमी बिल्ड अप केली आमचे स्टेडीन तितूंतल्यान प्लेयर प्रमोट जाले हे आपले सद्दां आनी आतांच्या तेंपाक पेरंट्स जायते इनवॉल्व जाले आमचे पेरंट्स आहात तांकां कांयच पडना भुरगे वचोन अशें करून पूण तरी आसतना अशे जायते भुरगे आमचे अजनादी कारमन आनी नांव काडिना तुका निकलस माईश मावरीस बेश्टे चोवनूच असले पावरफूल प्लेयर जाले सो हेंच रिदम हे आतांच्या भुरग्यांक दवरून आपली कॉला बरे ISL क्लबाक बी वयचे आनी तेच परी हांव चड सेवास्की दिता आमच्या बाईन सांगला बातोरा स्पोर्ट क्लबाक एक भाड्याचो एक क्लब तो आज जे ऑर्गनायजेशन तेणें केलां आनी घडोवन हाडलां तें व्हेरी पावरफूल आनी ताका सेवास्की आनी म्हजे चड आयश ताका आसचे आनी म्हजो सदांच सपोर्ट आसतलो थँक्यू व्हेरी मच म्हजें नांव प्रशांत दामस्कर बाई म्हणल्यार म्हाका सगळे वळखतात फॉर्मर गोलकीपर कुर्तोरी जिमखानाचो आयच्यो दोनी गेम्यो बऱ्यो खेळ्ळ्यो 2-2 टाय स्कोर जालो उपरांत टाय ब्रेकराक राया स्पोर्टींग जिखले गोलकीपराक मॅन ऑफ द मॅच वालोर बऱ्यो 2 पेनल्ट्यो सेव्ह केल्यो तशेंच हो वावऱ्याणाचो इश्ट हो टोर्नामेंट घडोवन हाडला आमच्या बातोरा स्पोर्ट्स क्लबान इन एसोसिएशन ऑफ मारगांव स्पोर्ट्स क्लब तांकां चड शाबासकी कित्याक हो टोर्नामेंट धाकलोसो वाड्यांतलो इंटरवडाचो क्लब तो तेणी हो येदो मोठो व्हडलो टोर्नामेंट घडोवन हाडलो आनी दाखयली तेंच्या भुरग्यांनी की आमी बरो टोर्नामेंट ऑर्गनायज करूंक शकतात म्हणून तसोच तेंच्या कमिटींक आनी सगळ्या मेंबरांक एक आमकां ह्या टोर्नामेंटाक एक उगडास केलो आमच्या फॉर्मर जिमखानाच्या प्लेयरांक एक संदी दिली हांगासर आमच्या गेस्ट ऑफ ऑनर आपयले म्हणून तांकांय आमी आभारी
आनी सगळे बातोरा स्पोर्ट्स क्लबाचे देव बरें करूं.